नमस्कार. सध्या आमच्या गोंयांत जो आसा पावस सुरू जाल्लो आसा आनी पावस सुरू जालो काय आमकां सगळ्यांक याद येता ते वॉटरफॉलांची. धबधब्यांचेर न्हांव वचपाचें आमकां चावूल लागता आनी अशा टायमार आमकां याद येता ती एका गांवाची, तो म्हळ्यार सत्तरी वाठार. आमचो सत्तरी वाठार जो आसा तो कितल्याशाच सैमान भरिल्लो आसा आनी हांगासर कितलेशेच लोक जे आसात ते वेगवेगळ्या भागांतल्यान आमचे इंडियन टुरिस्ट, फॉरेनर टुरिस्ट तशेंच आमचे गोंयचे टुरिस्ट जे आसात ते ह्या भागान येतात आनी पावसाचो आनंद घेवपाक लागून हांगासर कितलेशेच तरेच्यो सुविधा आसा आनी प्रत्येक ज्यो सुविधा आसात त्यो आमी ह्या आमच्या भागान एक्सप्लोर करपाचे आसा आनी ताकाच लागून आमी एक सिरीज सुरू केल्ली आसा ती म्हळ्यार मनसून सिजन इन सत्तरी. सो आयज आमी सगळ्यान पयलीं वचपाचो आसा तो वाठार आमी तुमकां दाखयतात. सो लेट्स गो. तुमकां सगळ्यांक येवकार आतां आमी आमच्या सत्तरींतल्या एका वाठारान आयिल्ले आसा जो निसर्गान भरिल्लो आसा आनी तुमी पळोवंक शकता आमचो सत्तरी वाठार म्हळ्यार झाडां पेड्यांनी भरिल्लो आनी म्हाज्या फाटल्यान पळयतात तुमी वागळेचो हो पट्टो, सह्याद्रीचो पट्टो कितलो सुशोभीत दिसता. आनी हांगासर अशें एक युनीक ब्रीज आसा. हो जो ब्रीज आसा तो खूब फामाद आसा. कितलेशेच पर्यटक हांगासर मनसून सिजनान येता. स्पेशली हांगासर विजीट दिवपाक हो सिजन मस्त आसा की पावसाळ्यान हांगासर येवपाचें. हो जो फूट ब्रीज आसा तो एक्चुली तो कॅनल आसा जो आमचो हांगासर अणजुणा धरण आसा केरी आनी ते केरी डॅमाचें उदक जें आसा तें हांगासरल्या लागसरल्या वाठारान सप्लाय करपाक लागून हो कॅनल आसा आनी दोन दोंगरा वयल्यान ते कॅनलाचें उदक व्हरपाक लागून हो जो आसा तो साको बांदलेलो आसा आनी ताका लागून हो जो आसा तो बारीकसो ब्रीज बांदलेलो आसा आनी सायडीक दोनूय सायडींतल्यान जे माड आसा, माडाची झाडां आसा ताका लागून हो सुशोभीत आनी सुंदरसो दिसता. आनी कितलेशेच जे लोक आसा ते प्री वेडींग शूटिंग हांगासर येतात जावं कितलेशेच पर्यटक आमी पळयतात. खास करून मनसून सिजनान हांगासर जे लोक आसा ते भरपूर येतात आनी ह्या पुलाक भेट दितात.